मी मडगांव स्मशानभूमीन जमले आसा आमचे एक नावाजलेले फ्रीडम फायटर ते सेनानी म्हणटा तशे बाबन भिकू प्रभाकर हांचे दुःखद निधन जाल्लें आसा। काही टायम ते बंद आशिल्ले आरोग्यान आनी सदां एक्टीव रावणारे मनीस आनी सदां नेटान आनी ताटपणान चलणारे मनीस आज आमचे मदीं ना। खूब वायट दिसता। जशें ह्या लोकांनी स्वातंत्र्य लढ्यांक उडो घेवन आनी स्वातंत्र्य मेळपा लागून खूब खटपट केली, खूब लढे दिले, खूब कडेन तेणी मार खाल्लो। 1955 तेणी म्हापशा सत्याग्रह केलो, थंयच्यान तांकां काडून सावंतवाडी बॉर्डरी भायर मारून उडयले। बेले समजून मागीर थंयच्यान ते बेळगांव गेले, थंय तेणी ट्रिटमेंट करपाक परत गोंय आयले आनी त्या वेळार खूब गोंयचे भायले सुद्दां फ्रीडम फायटरांचे आशिल्ले आनी अशी व्यक्ती आज आमचे मदीं ना। खूब वायट दिसता। जवळ जवळ 87 वर्सां 87 वर्सां तांकां जाल्ली आसा। त्या वेळार ते आमचे मदीं हे गेला। तांचे नंतर तांची घरकान्न आसा, तांचो चलो, तांची सून आनी 2 नातरां आसा, हो परिवार आसा। आमी मागता देवा लागीं त्यांच्या आत्म्याक शांती मेळची आनी घरांत जी पोकळी निर्माण जाली आमकां सुद्दां हांव अविनाश रोडकर आनी पुट्टराजन क्रांती समिती सभासद जावन आसा ते आमचे पयलीं संघटनेचे सेक्रेटरी जावन आशिल्ले आनी पयलीं आमचे अध्यक्ष जावन आशिल्ले आनी वेगवेगळे वेळी काम केलां। गव्हर्मेंट ऑफिसांत ऑफिसर आशिल्ले आनी बरे कार्य करतना सगळे घडटना आमकां गोंयभर लोकांक खूब दूख जालां आनी सकाळी मरण जाल्ल्या कारणान काही लोक अजून पावले ना। पण फाल्यां खूब लोकांक कळटलें दुःखद धक्को आसतलो, कित्याक गांवांत ते काणकोणचे जावन आसा, पणजी भागाचे जावन आसा आनी थंयच्यान जे लोक तेंचे बरोबर आयिल्ले आसा तांची फॅमिली ते सगळे आसा आनी हें घडटना आमी आमचो दुखवटो व्यक्त करता। हांव नवजन सोसायटी ऑफ फ्रीडम फायटर्स तशें अल्ट्राजन क्रांती समिती तांकां श्रद्धांजली दितना मागता त्यांच्या आत्म्याक शांती मेळची, त्यांच्या कुटुंबाक ही पोकळी भरून दिवपाक देवान बरें हेल्थ दिवचें आनी बरें तांकां ताकद आसची, शक्ती आसची आनी पोकळी भरून वतली अशें म्हाका दिसतना सुद्दां खूब वायट दिसता। हें घडलां तें बरें घडूं ना। आमचे कडेन बोटार मेजपाक इतले थोडे फ्रीडम फायटर उरले आसा। तांकां सगळ्यांक बरें आरोग्य आसचें आमी देवा लागीं मागता आनी सदांकाळ आमचे रावचें आमचें मार्गदर्शन जावं आसा। ह्या लोकांनी केन्नाच सरकारान मान भागयलो ना, केन्नाच सकल देंवलो ना आनी ते आपली जी वाणी भाशा तेच घेवन फुडें गेल्ले आसा आनी तेणी सदां गोंया संदर्भात देशा संदर्भात सदां बरे विचार मांडून बरे लोकांक बरी मार्गदर्शन दिवन बरी लोकांक तयार केलें आसा, भुरग्यांक तयार आसा आनी ही परंपरा फुडें वतना आमी मागता हांकां शांती मेळची आनी परंपरा फुडें घेवन वचपाक देव बरें करूं। तुमी जाणा आसतले पयलीं फ्रीडम फायटर कितलो मोठो मान आशिल्लो आनी फ्रीडम फायटर ते आमचे मदीं ना म्हणजे सोंपतात जावं ते एक्सपायर जातात। तांकां जो सरकारी मान आशिल्लो तो आतां मेळपाक आमी मागणी आसा आनी दिवूं जाय। कित्याक बोटार मेजपाक ते फ्रीडम फायटर उरले आनी तो तुमी दिना ताचो अर्थ ना। ज्या लोकांनी सगळं सर्व त्याग करून आलं पृश्ठा भोगून हे गोंय स्वतंत्र करून दिल्लें आसा, ह्या लोकांक जर सरकार याद दवरना जावं कलेक्टर म्हूण जावं गव्हर्मेंट म्हूण कोणाक याद जायना जाल्यार बरोबर दिसता, मनाक खूब दूख दिसता। ह्या लोकांनी जें केलां तुमी भोगता आमी भोगता आनी आमी जें फुडें वता सगळें वतना हें तुमी लक्षांत हे कितले मोठे मनीस आशिल्ले, केटे मोठे मनीस आशिल्ले, मनशाक तुमी याद करना, खूब वायट दिसता, मनाक दूख भोगता आनी मागता एट टायम जे फ्रीडम फायटर आमचे एक्सपायर जातले आमचे मदीं उरचे ना तांकां सरकारी इतमानान त्यांचे हे जे मरण आसा व्यवस्थीत करचे इतले मागणी आसा। देव बरें करूं। गोंयच्या स्वातंत्र्य लढ्या भितर ज्यांनी आपलें सर्वस्व ओंपलें आनीक मुक्ती लढ्यांत ज्यांनी योगदान दिलें अशे कांय थोडे लोक स्वातंत्र्य सैनीक जे हयात आशिल्ले तातूंत भितरलो एक प्रभू गांवकर बाब आमच्या पैंगीण पंचायतींतल्या कोळसर वाठारांतलो ओरिजिनली दो आतां मडगांव रावता आनीक तांचें एक मोठें योगदान गोंयच्या स्वातंत्र्य मुक्ती चळवळी भितर आसा। इवन मुक्ती चळवळ हें जातकीर स्वातंत्र्य मेळटकीर ताजे नंतर सुद्दां ते सतत एक्टीव आशिल्ले वेगवेगळ्या क्षेत्रां भितर आनीक म्हाका दिसता की आमच्या नव्या पिळगेक कांय खबर ना की गोंयांक स्वातंत्र्य कशें मेळ्ळें, मुक्ती कशी मेळ्ळी। खूब जाणां दिसता की फक्त केवळ मिलिटरी एक्शन जाली आनी स्वातंत्र्य जाली काय म्हण गोंय, पण तें तशें ना। ह्या स्वातंत्र्य लढ्या खातीर गोंयच्या खूब लोकांनी स्वता त्या होमखणा भितर उडी घेतिल्ली, तातूंतले खूब जाण शहीद जाले, बाळाराया मापारी सारखे खूब जाण शहीद जाले आनी खूब जाणांक असंख्य ख्यास्त भोगची पडली, जेली भितर उरली, ते मार खालो पुर्तुगीजाचे। तातूंतले एक प्रभू गांवकर बाब, हांव तांकां म्हाजी आर्गां ओंपतां।